सांग. जे जे लोक आंदोलन करता किंवा आंदोलन करते along with the LOP आनी बाकीच्या एमएलएक, तांकां आंदोलन करपाचो रायट आसा. हांव खंयच ना म्हणना. तांच्यांनी आंदोलन करचें, बट आंदोलनाच्यो मर्यादा सांबाळून करच्यो तेंच्यांनी. पयल्यान पयलीं ताका सपोज आंदोलन आझाद मैदानाचेर करपाचें आहा, तेंच्यांनी आंदोलन करचें. प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन तांकां ज्या हेज्या संदर्भात दिवपाक जाय, थंयसर कलेक्टर आसा, कलेक्टरा कडेन दिवचें. टायम टू टायम तांकां कोणीच ज्या जाग्यार रिप्रेजेंटेशन दिवन ज्या जाग्यार उलोवपाक जाय, त्या जाग्यार उलोवपाक कोणीच तांकां आडोवना. पण अशा पद्दतीन एखाद्या मंत्र्याच्या घराचेर लोक घेवन वचप हें आनी कायदो आपल्या हातान घेवप हें योग्य न्ही आनी हें लोकप्रतिनिधीक फावना. म्हणून म्हाज्या सगळ्या आमदारांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी आंदोलनकर्त्यांकूय रिक्वेस्ट आसा, तुमी लॉ एंड ऑर्डर, कायदो हातान घेवं नाकात. आमदाराच्या घरा कडेन वचून बसूं नाकात. तुमकां आंदोलन करपाचें आसा, तुमी रायट प्लॅटफॉर्म एट आझाद मैदानाचेर तुमी आंदोलन करपाचें, तुमी आंदोलन करात. प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन दिवपाचें आहा म्हजो, थंय कलेक्टर कंटिन्युअसली तांच्या बरोबर आसा, ताका दिवचें. डिस्कशन ज्या फोरमाचेर करपाचें आहा, त्या फोरमाचेर तेंच्यांनी डिस्कशन करचें. पण अशा तांकां कायदो हातान घेवपाक सोबाना आनी विशेश करून लोकप्रतिनिधी जांकां वेगवेगळे फोरम आसा डिस्कशन्स करपाचे, त्या फोरमाचेर डिस्कशन्स करचें सोडून तांच्यांनी अशा पद्दतीन कायदो हातान घेवप हें तर तांकां बिलकुलूच सोबाना. मागीर तांकां परतूय बी हांव स्ट्रिक्टली सांगता, खंयसरूच कायदो हातान घेवं नाकात. तांच्यांनी डिस्कशन करपाचें, त्या फोरमाचेर डिस्कशन करात. ज्या विशयाचेर, म्हणजे ते 39 एचेर उलयता आसत, बाकीच्या हेचेर उलयता आसत, तांच्यांनी वेळ पडल्यार त्या फोरमाचेर येवन डिस्कशन करचें. म्हणून हांव सांगता की आमचे पुलीस संयम बाळगून आसा. पुलीस इतको वेळ तांकां कंट्रोल करून आसा. म्हणून पुलिसाकूय बी म्हणजे आपलो लॉ एंड ऑर्डर ही मेंटेन करपाक दियात. कंटिन्युअसली वदळच्यान पुलीस तांकां सांगत आसात की कायदो हातान घेवं नाकात. हेवटेंतल्यान तेवटेंतल्यान प्रत्येक वचून डायरेक्टली एखाद्या मंत्र्याच्या घरा कडेन वचप हें योग्य न्ही, कारण it is an is personal privacy आसतली. त्या खातीर तेंच्यांनी डेकोरम जो आसा पळय न्ही, हो डेकोरम मेंटेन करचो आनी आपलें आंदोलन जें आहा तें योग्य मार्गान, लोकशाही मार्गान तेंच्यांनी आपलें आंदोलन चालू दवरचें. कोणी तांकां ना म्हणूंक ना आनी लोकशाही पद्दतीन तेंच्यांनी आंदोलन करचें. त्या खातीर कोणी तांकां ना म्हणूंक ना. दोतोर. म्हणजे सर म्हणल्यार लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक तुमी कॉन्टेक्ट केला सांगपाक अशें? लिडर ऑफ अपोजिशनाक आज हांवें कॉन्टेक्ट करूंक ना, बट लिडर ऑफ अपोजिशनाक स्वता, तो लिडर ऑफ अपोजिशन आसा, ताका कायद्याच्यो सगळ्यो बाजू खबर आसा आनी त्या खातीर आंदोलनूय कशें करप हें ताकाय खबर आसा. खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लिडर ऑफ अपोजिशनाक अपील करता की तांच्यांनी डेकोरम मेंटेन करचो. तांकां आंदोलन करपाचें, तेंच्यांनी आंदोलन करचें, बट तेणी समजचें की ज्या मंत्र्याच्या घराचेर तो आंदोलन घेवन येता, तो तेजो कलीग आसा हांगासर. त्याची security, that is also the concern. त्याच्या घरात बाकीचे लोक आसा, त्याची सेक्युरिटी ही पुलिसाची कन्सर्न आसा. त्या खातीर आयज पर्यंत गोंयांत अशा पद्दतीन कोणाच्या घरार आंदोलन घेवन वचपाचें जावंक ना. हा, एकदां मुख्यमंत्र्याच्या तुमी ऑफिशियल बंगल्याचेर एकदां पयलीं हेज्या पयलीं आयल्या, बट कोणाच्या घरा कडेन अशा पद्दतीन आंदोलन करतनी वयचें न्ही. आमी एसेंब्लीचेर वता, ठीक आसा. तो पर्यंत एक आंदोलन करपाक एक तेंच्यांनी आंदोलनाचो नियम जो कितें आहा, निदान तितकें तरी डेकोरम मेंटेन लिडर ऑफ ऑपोजिशनान तरी दवरूंक जाय अशें म्हाका दिसता. 39 एचेर डिसिजन जाला? 39. 39. ताजेर हांव परत एक सांगतलो, हें डिस्कशन हांगा करपाचें न्ही. तांकां जर डिस्कशन करपाक, तांकां हांवें म्हटलां, वेगळे वेगळे फोरम आसा, त्या फोरमाचेर तेंच्यांनी डिस्कशन करचें. कायद्याच्या बाजून तेंच्यांनी डिस्कशन करचें. It is in the Supreme Court किंवा कोर्टान आसा, थंयसर डिस्कशन जाता किंवा तांकां डिस्कशन करपाक वेगवेगळे फोरम आसा. This is not a way to discuss. Okay CM. सरकार डिमांड करता की हांव 30 परत एकदां सांगता, हांव ताका त्यांनी वेळच्या वेळ पडलो जाल्यार विरेशान म्हाज्या कडेन ह्या विशयाचेर उलयता. विरेशान म्हाज्या कडेन ह्या विशयाचेर उलोवचो, म्हजें म्हणणें आसा. 2 दीस पयलीं तुमकां कॉल केल्लो सर तेंच्यांनी? हांवें 2 दीस पयलीं विरेशान म्हाका कॉल केल्लो. हांवें ताका सांगलां की एखाद्या ऑफिसानूय बी, म्हणजे हांवेनूय ताका त्या बाजूचेर सांगलेलें की एखाद्या ऑफिसान निवेदन दिवप ठीक, हांगा पर्यंत ठीक आसा, बट ऑफिसाचोय डेकोरम मेंटेन दवरप हो गरजेचो आसा. हांवें सांगलेलें की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन दवरात म्हणून. ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन दवरचो. पोलिसान मॅन हँडल केलो म्हणून तेंचे. दीसभर रातभर एखाद्या ऑफिसात इतके लोक घेवन बसून रावप हें योग्य न्ही. आमी पळोवचें, निवेदन दिवपाक कोणी आडयल्लो? निवेदन दिवचें त्या ऑफिसान. आंदोलन करचें जाल्यार आंदोलन वेगळ्या जाग्यार वचून करचें. की एखाद्या ऑफिसान रातभर थंयसरल्यो, फाल्यां सकाळीं म्हणजे ऑफिसांतल्यो फायली जर चुकून ना जाल्यो, आनी कितें जालें आसत, आनी कोणाकूय तें कितें जालें आसत ऑफिशियल स्टाफाक जाल्यार, त्या खातीर आमी आमच्या पुलिसांनी कंटिन्युअसली 12 वरां तांकां रिक्वेस्ट केल्या, ऑफिसांतले भायर सरात, की तुमी वेवस्थीत वचून भायर बसात, ऑफिसाच्या भायर आंदोलन करात. म्हणजे पुलीस, म्हणजे मामलेदार, ह्या सगळ्या जाणांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केलें आनी ताका रिक्वेस्ट करून सांगूनय बी तेणी आपूण स्वता सांगलां, व्हिडियोचेर आसा ना, आपूण भायर सरतना आपल्याक उखलून व्हरात म्हणून. सो सस्पेन्शन जावचें ना? म्हजो he is a colleague, म्हाजे ताका रिक्वेस्ट आसा की तेणी वेवस्थीत डेकोरमाचेर जे आसा वेवस्थीत डिस्कशन, ताच्या वांगडा डिस्कशन करपाची तयारी आसा. सीएम, आता न्ही आंदोलन जर पळयत जाल्यार ते वेगळ्या मोडणार गेला, लोक थंय आता इतले भायर आंदोलन बसले, करता so आंदोलन कशें handle करतल्यांनी आंदोलनाक दिशा दिवपाची गरज आसा. लॉ अँड ऑर्डर आपल्या हातात घेवचो न्ही. बाकी जर कितें जायत आसत जाल्यार आंदोलन करतेय ताका रिस्पॉन्सिबल उरता. त्या खातीर कायदो तेंच्यांनी हातांत घेवचो न्ही. अजुनूय बी हांव सांगता, आमचे पुलीस हांच्यांनी संयम बाळगला. हांवेनूय बी तांकां कुल्ली सांगल्या की तांकां अजुनूय सांगात की तांच्यांनी आझाद मैदानाचेर आंदोलन करता, आझाद मैदानाचेर तांच्यांनी आंदोलन करचें. वेवस्थीत वेगवेगळ्यो वांटो आसा हे जे डिस्कशनाचे, त्यातल्यान तेंच्यांनी हो प्रश्न सुट. तांकां कायदो हातांत घेवपाक तांकां कोणी सांगला? कायदो हातांत घेवचो न्ही, म्हजें म्हणणें आहा. ताका जबाबदारी बी एलओपी आनी बाकीचे लिडर्स आसा. If जर कितें सिच्युएशन जाली तर ताका कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो? हांवें त्या खातीर सांगलां, आंदोलन करतेय बी जबाबदार आसतात. त्या खातीर आंदोलन करतल्यांनी तांच्यांनी ही कसलीच आंदोलन करतल्यांनी परमिशन घेवंक ना, ना तेंच्यांनी रूट डिसायड करूंक ना, ना तेंच्यांनी खंय वयतलें सांगूंक ना. तरी सुद्दां पुलिसांनी तांकां प्रत्येक कडेन आडोवपाचो प्रयत्न केला. ओके, अजून पर्यंत पुलिसांनी कोणाचेरूच म्हणजे कसल्याच पद्दतीचो कांयच करूंक ना. म्हणून म्हाजें सरळ तांकां सांगणें आहा की तेंच्यांनी आंदोलन योग्य मार्गांनी करचें आनी आंदोलनाक जर वेगळी दिशा दिता आसत जाल्यार आंदोलन करते लिडर दिता, हांव सरळ म्हणटलो. त्या खातीर तेंच्यांनी खंयसरूच न करता तेंच्यांनी योग्य आझाद मैदानाचेर तांकां करपाचें आनी आंदोलन थंय करचें तें. गरज पडल्यार पोलीस पुढचे ऍक्शन घेणार? शेवटी सगळ्यांचें प्रोटेक्शन हें पुलिसांचें काम आसा, सगळ्यांचें प्रोटेक्शन. सीएम, फाल्यां सकाळी चोशी वाटेंतल्यान एखाद्याच्या मंत्र्याच्या घराचेर, मंत्र्याच्या घराचेर चोशी वाटेंतल्यान लोक धांवून वता म्हणजे हें कितें? हेका कोण जबाबदार? हेका आंदोलन करते जबाबदार आसात. त्या खातीर तेंच्यांनी आमकां जितकी लोकांचीय काळजी आसा म्हाका, त्या खातीर हांव लोकांकूय अपील करता की अशा पद्दतीन म्हणजे कोणूय भडकयता म्हणून भडकून वयचें न्ही. आंदोलन करपाक जाय आसत आंदोलन, फाटले फावटी तेंच्यांनी आंदोलन करूंक नासलें, तेंच्यांनी 40 दीस आंदोलन केल्लें. योग्य मार्गान करचें आंदोलन. आंदोलन करपाक कोणी 2 हाडूंक दीस ना. पयलीं टीसीपी मिनिस्टरान स्वता सांगलेली करूनय बसोनी म्हणून. हांव परत एकदां सांगता, हांवें योग्य सांगपाचें तें इन्स्टिगेट सांगलें. केलें. न्ही, बट दोतोर, ती खंय तरी चूक जाली कशी दिसना, 45 हांवें मॅसेज दिवपाचे सगळ्यांक दिला 39 मॅसेज. एचेर तुमचें काय डिस्कशन अजून जावंक ना तुमच्या मंत्र्यांकडे? चलो, हो गया.